नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. जम्मू काश्मीर पीओके बगर अपूर्ण आसा आनी पीओकेंतल्या लोकां मदीं धर्माच्या आदाराचेर भेदभाव जाता अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज सांगलां. जम्मूंतल्या अखनूर वाठारांत लश्करान आयोजीत केल्ल्या माजी सैनीक रॅलीक संबोधीत करतना पाकिस्तान व्याप्त काश्मीरांत सक्रीय लॉन्चिंग पॅड आसात आनी भारत ताचेर कारवाय करतलो अशें संरक्षण मंत्री सिंग हांणी सांगलां. ताणें लश्कर सैनिकांच्या बलिदानाची तोखणाय केली. संरक्षण मंत्र्यांनी 108 फूट उंचायेचेर राष्ट्रध्वज उबारून अखनूरांत दायज संग्रहालयाचें उक्तावण लेगीत केलें. ह्या संग्रहालयांत वेगवेगळ्या झुजांत वापरिल्लीं शस्त्रां आनी झुजाऱ्यांची शिल्पां दवरल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज राष्ट्रीय हळद मंडळाची स्थापणूक केल्ल्याची तोखणाय केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी मंडळाची स्थापणूक ही खासा करून देशांतल्या कश्ट करपी शेतकारांक उफाट खोशेची गजाल आसा अशें तांणी म्हळां. हाका लागून हळद उत्पादनांत नवनिर्माण, जागतीक प्रचार आनी मोल वाडोवपाची बरी संद मेळटली अशें तांणी स्पश्ट केलें. तशेंच पुरवण साखळी घटमूट जातली आनी शेतकार आनी गिरायकांक सारकोच फायदो जातलो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां. राष्ट्रीय राजधानीत व्हडा प्रमाणांत रेल्वे पुनर्विकासाचें काम चालू आसा अशें भाजपा फुडारी आनी रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज सांगलें. नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना मंत्री वैष्णव हांणी सांगलां की फाटल्या 10 वर्सांत दिल्लींत रेल्वे खातीर अर्थसंकल्पांत निधी वांटप जालां. अर्थसंकल्पीय वांटप आतां 582 कोटी रुपया मेरेन पावलां, जे 10 वर्सां आदीं 96 कोटी रुपया आशिल्ले. तातूंत 27% वाड नोंद जाल्ली आसा अशें तांणी सांगलें. दिल्लीच्या 13 स्टेशनांचेर पुनर्विकासाचें काम चालू आसा. वाडत वचपी प्रवाशांचो आंकडो प्रभावीपणान हाताळपा खातीर रेल्वे स्टेशनांचेर क्षमता वाडोवपाचें काम सुरू आसा अशें मंत्री वैष्णव हांणी मुखार सांगलां. मिना क्षेत्रांतल्या गंभीर आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर 85 परस चड देशांतल्या मीन उद्देगाचे प्रतिनिधी एकठांय येवन आयज रियाधांत फ्युचर मिनरल्स फोरम 2025 ही माची सुरू केल्या. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी 50 परस चड राष्ट्रांच्या मंत्री आनी अधिकाऱ्यां वांगडा किंग अब्दुल्लाजीज आंतरराष्ट्रीय परिशद केंद्रांत जावपी ह्या प्रतिश्ठीत कार्यावळींत वांटो घेतलो. सावदी अरेबियाच्या उद्देग आनी खनीज संसाधन मंडळान राजा सलमानाच्या आदारान आयोजीत केल्ल्या ह्या 3 दिसांच्या मंचाची सुरवात मंत्रीमंडळ गोलमेज परिशदेन जाली. सरकाराच्या फुडारपणा खाला केल्ल्या ह्या उपक्रमांत खनीज पुरवणेंत गुंतवणूक वाडोवप आनी पुराय आफ्रिका, अस्तंत आनी मध्य आशियांत क्षमताय वाडोवप हो हेत आसा. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके जाहीर जाल्या उपरांत दिल्ली पुलिसांनी आदर्श आचारसंहितेचें उल्लंघन केल्ल्यान 150 गुन्यांव नोंद केल्यात. सुमार 150 परवानो नाशिल्लीं शस्त्रां आनी 78 कारतुजां जप्त केल्यात. ह्या काळांत 12 कोटी रुपया परस चड मोलाची 57 किलोग्रामां वयर घुवळी वखदां आनी 1 कोटी परस चड रोख रक्कम जप्त केल्या. प्रतिदात्मक कारवाय आनी अबकारी खात्या खाला 6,000 वयर लोकांक अटक केल्या अशें पुलिसांनी सांगलां. सरकाराच्या अत्याधुनीक भाशिणी ह्या माध्यमा वरवीं उत्तर प्रदेशांत प्रयागराजांतल्या महाकुंभाक भेट दिवपी भक्तांक आनी यात्रेकरूंक बहुभाशी सुलभताय मेळपाक मजत जातली. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालयाच्या भाशिणी ह्या माध्यमाचेर 11 भाशांनी अणकार जावन मजत मेळटा. हाच्या आदारान भेट दिवपी लोकांक आपल्यो कागाळी तांच्या मूळ भाशेंत नोंद करूं येता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज महाकुंभांत पयल्या अमृत स्नानान वांटो घेवपी भक्तांक मकर संक्रांतीची परबीं दिल्या. महाकुंभा विशीं सांगतना मोदी हांणी म्हळां की महाकुंभ हे भक्ती आनी अध्यात्माचें खरें प्रतिबिंब जावन आसा. मकर संक्रांती, पोंगल, बिहू, उत्तरायण ही परब आयज देशभर व्हडा उर्बे उमेदीन मनयतात. ही परब म्हळ्यार कापणीचो हंगाम आनी कृतज्ञतायेची भावना. तमिळनाडूत पोंगल परब खूब उमेदीन मनयतात. कुटुंबां पोंगल हो पारंपारीक गोड पदार्थ सजयल्ल्या मातयेच्या आयदनांत शिजोवन उपकार म्हणून सूर्यदेवाक अर्पण करतात. आसामांत माघ बिहू वा भोगली बिहू उमेदीन मनयतात. गुजरात आनी अस्तंत भारताच्या हेर वाठारांनी उत्तरायण हो पतंगांचो उत्सव म्हळ्यार मळब वेगवेगळ्या रंगांनी भरता. ही परब वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळ्या नांवान मनयतात. मात ही परब सैमाचें उदारपण, सांस्कृतीक गिरेस्तकाय आनी उपकाराची भावना दाखयतात. मजगती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांक परबी भेटयला. हे उत्सव सुखाची, खोशयेची, एकठांय येवपाची भावना मुखार व्हरतले अशें सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.